शॉकिंग इन्सिडंट जो घडलो पुलीस स्टेशनार आनी जेन्ना आमी पळयता की एडवर्ड फ्रेझर हेजेर जो कस्टडियन अटॅक जालो जो पुलीस स्टेशनाचो जो PSI आसा आतां जो न्यूज जाल्लो आसा त्या प्रमाणे ताका सस्पेंड केल्लो आसा पण आमी जेन्ना तेंचे फॅमिली कडेन उलयली आनी आतांच आमी तेजी कंडिशन पयली आनी तेजी कंडिशन पळयल्यार ताका तकलेक मदल्यान अटॅक जाला तेजेर खूब क्रॅक जाला ताका तितूंतल्यान टॉपिक जाली त्या कारणान लागून ताका ऑपरेशन करून तेजी आतां सद्याक ICUंत एडमीट आसा कंडिशन ती चड बरी ना डेंजर आसा आनी खुबसो आमी पळोवंक गेले तेन्ना एक बारीक इन्सिडंटाक लागून हें घडलें म्हणून आमकां पावलें जेन्ना आमी तेजे फॅमिली कडेन विचारलें की बाबा कितें जालें कित्याक लागून जालें तेन्ना तेजी फॅमिलीन आमकां सांगलें की तो थंय आसलो उबो गाडयेचेर कितें हात मारलो आनी ते हात मारलो तेन्नाच जेणे कोणान पुलीस कंप्लेन केली आनी पुलीस थंय येयली आनी पुलीस जेन्ना थंय येयली तेन्ना पुलिसांचे तांचे भितर आर्ग्युमेंट जालें तेंकां हांवें कितें आसा तें आमी हें करुया मात थंय अशेंच ते सांगतात की ते कारणान पुलिसांचो एकलो जो कॉन्स्टेबल आसा त्या कॉन्स्टेबलान थंय तेंचेर एटॅक केलो ते एटॅकाक दोगां भितर वादावाद जाली ती वादावाद तुमच्या एक प्ले आवट जाता तो वादावाद अशी जालो पण ते जाल्या नंतर ताका गाडयेन व्हेलो गाडयेन घेतलो गाडयेन भितर व्हरोन ताका पुलीस स्टेशनाच्या थंय गेलो आनी पुलीस स्टेशनान वचून जशें तेंच्यांनी सांगला त्या भशेन पुलीस स्टेशनान वचून ताका सारको तकलेर मारलो आनी पांयाक मारलो आनी ताका सकयल ते सांगता ते भशेन ताका पांयाक वचून बांदून दवरलो आतां हें अशें कित्याक लागून घडटा आयज तुमी पळयता की गोंयांत जो लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन आसा तो सारको टोटल परत जाला आनी जो लॉ बिल्डींग म्हटल्यार जेंच्यांनी कायदो पालन करपाक जाय जेंच्यांनी कायदो फुडें व्हरपाक जाय तेच समज अशें करपाक लागले कस्टडियन हाडून तांकां मारपाक लागले नाजाल्यार फुड्यान उरला कितें तो एक बोटी म्हटल्यार कारवटी म्हणजे बोटीर आसतालो तेंची फॅमिली वचून भियाल्ली की फुडें आमी कित्याक लागून वचपाची ना कित्याक लागून आसा ती ओगी रावल्ली की बाबा आसूं आमचो भुरगो बरो जातलो पण जेन्ना तांकां कळलें की बाबा ताका तकलेक नॉकिंग जाल्ली आसा तो अनकॉन्शियस आसा तेजी जो मायंड आसा ती सारकी ऑपरेट जायना तेन्ना ते खंय तो इश्यू मोठो जालो आनी आयज अशें दिसून येता की सरकार जावं सरकारची यंत्रणा आसा ती तेंच्याच भशेन जाल्ली आसा कारण कितें आसा कोणाकूच जबाबदारी घेवपाची हें ना कालचो जो SPचो बसून जो स्टेटमेंट आसा तो बसून हें आयकलें फक्त बसून कालचो बरें SPचो स्टेटमेंट काडलो स्टेटमेंट आवट जालो तो स्टेटमेंट वचून क्लियरिफाय करपाक वचून तो हें आसता ती आयज भियारी आसा की फाल्यां आमी कंप्लेन घातली जाल्यार आमी कितें केलें जाल्यार फाल्यां ताचो स्टँड कोण घेतलो फाल्यां पुलिसूच ते आसा पुलिसूच ते हें करता सो तो कोण PSI आसा जावं ते कॉन्स्टेबल आसा तेंचेर सारकी एक्शन जावची ही तेंचो डिमांड आसा ते आतांच म्हाका ते सांगताले आनी फुडें तुमकां तेन्ना न्याय मेळटलो नाजाल्यार जो पिलर पुलीस फोर्स जी आसा ती सांबाळपाक आसता ना की मारपाक आसता तेजे जेन्ना आमकां फोटो दाखयले तेंच्यांनी तेजे तकलेर मारला आख्खो रक्ताचो व्हाळ जाल्लो रक्ताचो व्हाळ सो अशेंच समज पुलीस व्हरोन मारपाक लागले जाल्यार फुडें पुलिसांचेर विश्वास कोण करतलो लोक भियातले जेन्ना पुलीस लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपाक आसता तेच समज अशें करपाक लागले ते अशी तांकां डायरेक्ट हें करपाक लागले की आमी तुमकां दाखयता कितें आसा तें सो कोण हें करपाक ना तांकां जाय तें आनी जे पॉलिटिशियन आतां जो मुखेलमंत्री आसा चीफ मिनिस्टर आसा चीफ मिनिस्टरान हेजेर खरें म्हटल्यार सारकें ताबडतोब एक्शन घेवपाक जाय तो PSI कोण आसा ते स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन तेजेर जो इन्क्वायरी बसोवपाक जाय अजून पर्यंत ते फॅमिली मेंबर्स आसा तेंची तांकां आपोवन हाडून तेंची कितें इन्क्वायरी ती बसून जावंक ना SP स्टेटमेंट डायरेक्ट दिता हो हें चलना कितें तितून हें कळटा की बाबा खंय ना खंय हें लिपोवपाचो षडयंत्र जो आसा हो सरकार करता आनी अशी कितले थोडे दीस पयलीं गन फायरींग जाली म्हळ्यार गोंय आयज हांव एवरी टायम सांगता बिहार आनी UP भशेन करपाक सोदता काय कितें कोण कितें उलयतलो ताका मारतले कोण कितें हें करता तो झगडी करतले आनी तांकां सोडटले सो आमी तेंच्या फॅमिली वांगडा आसा आमच्या फॅमिलीक मेळिल्ले आसा तेंच्या फॅमिलीनी सांगलें आसा की आमची कंप्लेन आतां परत तेंच्या ड्राफ्ट करून घालतली म्हणून कंप्लेन लॉन्च करतली म्हणून तांकां सांगलां तेंकां कितें हेल्प जाय जाल्यार आमी ते हेल्प दितले म्हणून कारण कितें आसा की गोंयकार सामान्य गोंयकार तेजो बॅकग्रावंड पासून क्रिमिनल बॅकग्रावंड ना तो क्लियर टायटल आसा आनी तेणी केन्ना तसो इश्यू जाल्लो ना तो बोटीर वयतालो आपल्या फॅमिलीक पोसपाक हें करताले सो पूर्णपणां म्हाका तरी दिसता की तांकां सपोर्ट जो आसपाक जाय गोंयकारांनी सपोर्ट करपाक जाय आनी आमी तांकां सपोर्ट करतले. नमस्कार.
सेमनाक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गार्ड्स. म्हाका ह्या सिच्युएशना बद्दल उलयतना फक्त एक पुलिसाक आनी आमच्या सिस्टमीक विचारपाक जाय. पुलीस जेन्ना असो बिहेवियर करता, एक धर्तगेर ताका मार पडी पुलीस स्टेशनान पडयतात, तांकां थ्रू ट्रेनिंग अशें केल्लें आसता की तांकां धर्तगेर तांकां बडयल्लें आसता काय ते ट्रेनिंगाक हेच एक हाण बडयतात. तांकां कसो पब्लिका कडेन बिहेव करप, पब्लिकाक कसो ट्रीट करप, हेजी ट्रेनिंग तांकां दिवनच तांकां पुलिसाची बॅच मेळिल्ली आसता. जेन्ना असो मिसबिहेव जाता पुलिसा कडच्यान जाता, म्हणटात पळय माझी धार में कोई धार नैया डोले तो माझी उसे बजाय आणि माझी जो नाव डुबय तो कोण बचाय. आता जर पुलीस जर अशी वागपा लागली, पुलिसान जर असो बिहेव केलो जाल्यार आमी कोणा कडेन वचपाचे. फाल्यां आनी बरी मायनर आर्ग्युमेंटाचेर आनी डिस्कशनाचेर पुलिसा कडेन झगडी जातात. पुलिसा कडेन झगडी जातकीर पुलीस स्टेशनाचेर ताका अशा प्रकारे असॉल्ट केलो वता, असो प्रकारे की तो ICCU आतां क्रिटिकल सिच्युएशन आसा. ह्या परिस्थितीत आमी आतां कंप्लेन घेवन वतले कोणा म्हऱ्यात. आता पुलिसान प्रमोद सावंतान आमच्या होम मिनिस्टरान सांगपाक जाय की आमी आतां वचपाचे कोणा म्हऱ्यात. तुमचो गव्हर्नमेंट फेल्युअर आहा हे तुम्ही एव्हरी मोमेंटा दाखयला. आमी एव्हरी टायम बॉब मान सांगतात आनी गोंयकारांक बॉब मान सांगतात. हे सांगतात की हो गव्हर्नमेंट फेल्युअर आहा, ह्या गव्हर्नमेंटाक आमकां हलोवपाक जाय. कारण आज गोंयकारा कडेन एक नॉर्मल आतां आमचो हेजो सी फेरर हेका जर असो एसॉल्ट जाता सिंपल कारणा लागून जाल्यार आमी नॉर्मल मनशांनी जगपाचे कशे ह्या गव्हर्नमेंटा समोर, ह्या पुलिसान आमकां कसो लायफ दिवपाचो. एक सिंपल कंप्लेनी लागून व्हेला तुमी बरा ताजेर ट्रिटमेंट करा, ताका भितर उडोवपाचें उडयात. कितें जालें जाल्यार हेका असो एसॉल्ट की ताजें लायफ वचूं शकता. अजून पर्यंत तो नॉर्मल येवना, ताज्या लायफाक केन्नाय प्रॉब्लेम जावं शकता. तेन्ना विचारपाक जाय आमकां प्रमोद सावंताक आनी ह्या पुलिसाच्या आमकां हाय कमांडाक की तुमी जर गोंयकाराक बरें लायफ दितलो जाल्यार तुमचो कायदो कितें करता. एक पुलिसाक हात लावपाक जायना हो कायदो सांगता, पुलिसांक धरपाचे हाडपाचे कोर्टा समोर दवरपाचे. पूण ह्या परिस्थितीक जर पुलीस जर मारतात जाल्यार आमी कंप्लेन करून दवरतले कितें, मनशाचो जीव घेवपाक. हे आमकां पुलिसान आनी प्रमोद सावंत आमचो होम मिनिस्टर सांगचे पडटले. थँक्यू सो मच. सेमनाक फ्रॉम रेव्होल्युशनरी गार्ड्स. आयज सांगले ते बरी लॉ एंड ऑर्डर गोंयांत सारकी काबार जालो आहा. आनी लॉ एंड मिनिस्टर जावं येतो पुलीस डिपार्टमेंट जावं ते पावराचे मिसयूज कोताय. हेंकां हे पुलीस जावन हे आमगेले प्रोटेक्टर तेम आमकां राखोवंक जाय. आनी तो बाबडो कितें एक ड्रिंक देखून घेयलो आसल्यार तेम ताका सांबाळपाक जाय आसलो. हेच कोण आरोप न्हू आहलो तेका, तुमच्यान ताका इन्स्टिगेट केला, तेजेर पयले हात घायला. हे जावपाक जायना आसलोलें. आयज तुमकां कितुल्या जाणां पुलिसां मारले, जायत कडेन स्टोरी जाल्या, एक बेतलांकूय जाल्या आमगे नेबरिंग विलेजींक. ONGC कोड्या चीर घायलो पुलिसांचेर जाल्यार ते चीर घायल तेजेर पुलिसांनी तेंगे कितून तकल्यो फोडले. हे होकत आतां आमी मायनॉरिटी जालो आहाय आनी तूं आनी मायनॉरिटी करून सोदताय. आमकां मानू सांगाय उलयाय. हो म्हजो प्रश्न तुमकां आनी प्रमोद सावंताकूय. हे होम डिपार्टमेंट होम मिनिस्ट्री मातशें चोय सारकी जाग्यार घाल. ही लॉ एंड ऑर्डर सारके जाग्यार घाल. आज मायनॉरिटीचेर तरी हेच कोण हल्लो जाता जाल्यार मुखार आनी कितें होला. सो मागता आमचे नीज गोंयकारांताय तुमी मुखार सरपा जाय आनी हे कितें गोट्टेचेर निशेध मारपा जाय. आज तेका एडबगा जाला, फाल्यां आमकांय जायत, तुमच्या भुरग्यांकूय जायत. तेका लागून सगल्यांनी भायर सरोंक जाय. आज हें गोंय मोडपाचें उरना. हें जालां बिहार, उत्तर प्रदेश, हे गांव जालो आहाय आतां. हे गोंयकारां मारप. सो मागता सगळ्यांताय आनी पुलिसांताय मागता तुमी जेन्ना ड्युटी कोताय तुमगेले बरे भाशेन रिस्पॉन्सिबिलिटीन ती ड्युटी करची. गिरीश बाबू एक सांग, रामाक मारलो तो इतलो अटॅक जावन जालो, बट एका पुलिसान हेका मारून इतलो जाम केला, सो सस्पेंड केला इतलें ओके हाच्या खातीर. खरें म्हणल्यार सस्पेंड हेका टर्मिनेट करपाची गरज. कारण कितें आसा प्रत्येक समज अशें चालू उरलें की पुलिसांक आमी जेन्ना पळयता की पुलीस प्रोटेक्टर आमकां प्रोटेक्ट करतले. आयज अशें जालां पुलिसूच मारपाक लागले. पुलीस भितर व्हरून इतल्या पद्दतीन वाडटा. आयज तेजी आवय जी आसा फॅमिली आसा रडटाली. फाल्यां तेका दीस जाल्यार आमकां कोण आसना म्हणून तो बाबडो व्हडलो बारीक हे भुरगो एक बारीकशे घरान रावता. तो टेन्शन काडटालो की आपणाची घराची कितें आसा कितें करपाचें आनी तो जगपाक लागून बोटीक वयता. नोव्हेंबरान तो बोटीक वचपाक लागलो. आतां इतले समज आसा फॅमिलीक फाल्यां कोण पळयतलो.
कोण तेजी जे हें आसा फॅमिलीची बाकीची खर्च आसा घरातलो खर्च आसा कोण पळयतलो हें कांयच ना आयज अशें ही मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका दिसता प्रमोद सावंतान घेवपाक जाय आनी तेणेन जो होम डिपार्टमेंट आसा हो कोण कॅपेबल आसा ताका तरी दी तूं आपूण ते होम हें करूंक सोदना जाल्यार दुसऱ्याक तरी दी एवरी टायम तुमकां पळय कितले केसीस जाता दोतोर प्रमोद सावंता कडेन चीफ मिनिस्टर गोंयचो हेजे कडेन समज जायना जाल्यार तुजो जो पोर्टफोलियो होम पोर्टफोलियो आसा पळय तो कोण कॅपेबल स्ट्रॉंग कोण आसा ताका दी ते एक्शन घेवपाक ना हें सद्याक तरी हँडल जायना दिसान दीस एक क्रायम एक्टिविटी चालूच आसा आनी तुमी प्रेस भाव तूं सगळ्याक पळयता पळय तेजो पेडण्या जालें ताजे बरोबर रामाक जाली प्रत्येक कडेन हेंच चालू आसा सो हेका लागून म्हाका दिसता एक बरो जो कोणाक सारकें खबर आसा नॉलेज आसा आनी तो एक्शन घेवपाक शकता कोणाच्या प्रेशरार येवची ना तसलो होम मिनिस्टराची गरज आसा गोंयांत जाल्यार हें अशेंच चालू उरतलें आनी अशेंच मारण मर्डर रेप क्रिमिनल केस हे सगळे चालू उरतले फॅमिली शूड गेट कंपेन्शन गावपाक पळय आतां सद्याक तरी हांव फॅमिली कडेन उलयलां फॅमिलीन म्हटलें आपूण तेंचेर आतां तेंच्याक आतां तेंच्यांनी जी हें केल्ली आसा कंप्लेन घातलेली आसा आनी आमी एक्शन घेतलेलें आसा तें निग्लिजन्स म्हणून घातला निग्लिजन्स म्हणल्यार कितें हांगा ताका मारला इतलो रोगताचो हा केल्लो आसा आनी निग्लिजन्स इतलेंच घातला बाकीचें कांयच ऍड करूंक ना सो तांकां सांगलां की हें सगळें घालून तुमी फॅमिलीन कंप्लेन घालपाची गरज आसा अजून पर्यंत तेंच्यांनी घालूना सो तांकां फॅमिलीन कंप्लेन घालपाची ही खूब गरज आसा सो हें घालतकूच मागीर फुडलो कितें एक्शन आसा तो म्हाका दिसता CBI इन्क्वायरी जावन हें करपाक जाय कित्याक पुलीस स्टेशन तेंचें आसा पुलीस ऑफिसर तेंचें आसा स्टेटमेंट तुमी पळयलें SPचो स्टेटमेंट असो म्हणून स्टेटमेंट कोण दिता तांकां पयलीं विचारपाक जाय न्हू जे फॅमिली मेंबरांक विचारा तुमी वन सायडेड स्टेटमेंट दिता म्हणल्यार दोन कोण हें आसा म्हणजे एक जज बोल्ला जज एकट्याचेच आयकून स्टेटमेंट जाल्ली खबर जाली सो हे टोटल निग्लिजन्स आसा हेजी CBI इन्क्वायरी जावपाक जाय अशी तरी म्हाका दिसता ओके थँक्यू